दिसपट्टी उत्तराकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. ऑगस्टाची 21 तारीख 2024. सोर्वेस्पोरान बालामाचे दोळे उगडले. लोकगणित अवेस्वोर 22 आनीक वोड 31. तेन्ना सोर्वेस्पोरान बालामाचे दोळे उगडले आनीक वाटेर आपल्या हातांत तोरसाद घेवन उबो आसलोलो देवदूत ताका दिश्टी पडलो आनी बालाम धरणीर पडोन सोरपटलो. ज्या भाशेन सोर्वेस्पोरान पळय कशें बार्तुमेचे दोळे उक्ते केल्ले, तशें आयज ताणें जायते जाणांचे ओत्मीक दोळे उक्ते केल्ले आसा. आनीक ताणें बालामाचे दोळे पासून उक्ते केले. आनीक पळय तेन्ना सोर्वेस्पोरान ताचे दोळे उक्ते केल्या उपरांत ताणें आपल्याकूच हें नांव दवरलें, जो मनीस ताजे दोळे उक्ते केल्ले म्हणून. आनी लोकगणीत आनीक वोड 24 वोड तितून आमी तें पळयता. प्रवादी बालोमाक थोडे दुडू दिवन बालाक म्हणटा पळय ते राजान ताका इस्रायलाचेर शिराप घालूंक लायलो. पूण सोर्वेस्पोरान ताका सांगलेलें, लोकगणीत अवेस्वोर 22 आनी वोड 12 देवान बालामाक म्हणलेलें, ह्या मनशा बरोबर वचूं नाका आनी इस्रायल पोरजेचेर शिराप घालूं नाका, कित्याक म्हजो आशिर्वाद तांचेर पडला. तेन्ना सोर्वेस्पोरान पळय बालामाचे दोळे उक्ते केल्या उपरांत ताणें अशी एक कविता ताणें बरयली. आनीक लोकगणीत अवेस्वोर 24, 3, 5, 6 तातूंत आमी तें वाचूं येता. आनीक ही कविता जावन आसा पळय, जाचे दोळे उक्ते केल्या पळय ताची. देवाचें उतर आयकतल्यांची बाकीत सोर्वेस्पोर दाखयता तें तो पळयता. तो देवा कडलो जबाब घेता आनी ताचे दोळे उगडटा. जाकोबा, कितले सोबीत तुजे तंबू, इस्रायला, कितले सोबीत तुजीं घरां. पयस विस्तोलेल्या फालक्यां सारकीं तीं, न्हंयेचे देगेर फुलतोल्या बागी सारकीं. सोर्वेस्पोरान रोयलोल्या रोक्तबॉलां सारकीं, उदकां लागीं लायलेलीं देवदूर रुखां सारकीं. ह्या भाशेन ताणें शिराप सोडचे बोलदेक इस्रायलाची पळय जी पोरजां आसली तांचेर आशिर्वाद घालो. देवाच्या भुरग्यानो, जरी तर तुजे दोळे आयज उक्ते आसात जाल्यार तूं तो स्वर्गदूत तोरसाद घेवन उबो आसा तें पळोवचो न्हय, पूण जेजू क्रिस्त पळय जो मोगाळ जेजू क्रिस्त, ताणें तुज्या पासत आपल्याचें मोलादीक रगत व्हांवयलें, आपल्याचो जीव ताणें तुज्या पासत काल्वरीच्या खुर्साचेर ताणें बलिदान केलो तें तूं पळयतलोय. ताणें जें पळय आमकां फावो आसलें तें ताणें आपल्याचेर घेतलें, तें मरण, तें कोश्ट. आनीक हें तो व्हरतो बलिदान तूं तुज्या काळजान आनी मनान तूं रिगोवन दवर. जी कोणाचे पळय ओत्मीक दोळे उक्ते जाल्ले आसा पळय, सोर्वेस्पोर तांकां दुसऱ्यांक एक बेसांव कोत्तलो आनी तीं एक मीठ ह्या पृथ्वीची आनीक उजवाड ह्या संवसाराचो तीं जातलीं. ह्या पासत जीं देवाची मागलेलीं भुरगीं आसा पळय तांच्या विरुद्ध उबो रावनाकाय, तांच्या विरुद्ध कांयच उलयनाकाय. स्मिथ विगल्सवर्थ म्हणून एक देवाचो मनीस पळय, तेन्ना तो दुयेंत पडलो. ताणें दुसऱ्या जे देवाचे चाकूर आसले पळय तांकां आपल्या पासत मागणें करूंक सांगोंक ना. आनीक हें दुयेंस मागीर ताच्या पुताकूय जालें आनीक ताणें ताच्या पुता पासत मागणें केलें, पूण कांयच थिंगासोर बरें जावंक ना. तेन्ना देवान ताजे दोळे उक्ते केले आनीक ताचे भितर जी मिजास आसा पळय ती ताका कळोन आयली. आनीक ते मागीर ताणें ते आपल्याचे पातोक मानून घेतले, उचाल्ले आनी आपल्याच्या सोर बोंतुणी पळय देवाचे चाकूर आसले पळय तांकां आपल्या पासत मागणें करूंक लायले. आनीक ताची पेखोवणी आनी ताच्या पुताची पेखोवणी ती पुर्ती जाली. तुजे ओत्मीक दोळे उक्ते जाल्ले आसा काय? तूं पवित्रपणान चलता काय? तूं देवाची खोशी कितें आसा ती पाळटा काय? तूं देवा मुखार ताज्या उतरां प्रमाणें चलता काय? देवाच्या भुरग्यानो, तुज्या जिविताची चवकशी कर आनीक तुजें जिवीत देवाक भेटोय. नियाळ कर. म्हणणेचें पुस्तक अवेस्वोर 28 वोड 13. जो कोण आपल्याचें पातोक लिपयता पळय ताची उदरगत जावची ना,
पूण जो कोण आपल्याचे पातक मांदून घेता आनी सोडटा देव ताचेर काकलूत करता. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 107, 108 आनी 109. आनी सांजचें वाचप पयले कोरिंथकारांक बरयल्ली चीट 4. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.